टॅक्सीवाल्यांक जे मेळटा ते केन्नाय सायट सीन पिकअप ड्रॉप वॉट एव्हर इट इज एक बारीक मेळटा। हेच जर आमी कॅब एग्रिगेटराच्या हातीन हाडून दिले आणि कॅब एग्रिगेटराक आमी तेजो ते कमिशन दिले जाल्यार आमचो सेल्फ एम्प्लॉई जो धंदो आसा तो करपाचो कित्याक? आमी गोंयकार म्हणून उरल्या खंय? टॅक्सीकारांक घालपाक लायलो तो नेबरर स्टेटीन वचत कर्नाटकाक जावं महाराष्ट्राक जाल्यार तो हार्डली 3000 to 2500 मेळटालो। पण तोच मिटर ह्या मिनिस्टरांनी हांगासर गोंयान हाडून तो 12,000 मिटर विकलो गेलो। हे बारीक बारीक जे ऑब्जेक्शन्स आसात ताजेरूच कित्याक ऑब्जेक्ट फुल गायडलायन्सूच कित्याक नाका अशें? जी ऍप तुमचे कडेन फिजिबल ना, जी 2 ऍपां आसा न्ही, तुम्ही प्रॅक्टीस करता 2 ऍपाचेर तुम्ही कितले सक्सेसफुल आयज तुम्ही पळयात गोंयकार जे आसा पळय कितले टॅक्सी तुमच्या ऍपाक जॉईन जाले ते हे ऍपाक जॉईन जातले। विरोध आमचो नाशिल्लो, तो आमी तेंच्यांनी गायडलायन जी हाडल्यात तेका सजेशन आनी ऑब्जेक्शन दी म्हटिल्ले। सो आमी सजेशन हे तुमच्या मार्फत आमी दिताच सजेशन कितें आमकां जाय ते, पण आमी ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय जाल्यार आमकां वयचेच पडले थंय। पयले दीस आमकां मिटिंगाचे आयले, दुसरे दीस सांजचे म्हटल्यार मिटींग कॅन्सल आनी तेंच्यांनी कितें दिलें आमकां जाणा तूं की तुमचो व्हॉल्यूम चड आसल्या कारणान ते हॉल पावचे ना, त्या खातीर ही मिटींग आतां खंय तरी पोस्टपोन केला, ही फुडें जातली। पण हांव विचारूंक सोदता मिटींग कित्याक पोस्टपोन केली? टॅक्सी थोडे ड्रायव्हरांनी बाबूश मोन्सेराटा कडेन उलयले, तेय म्हणटा की तुम्ही ट्राय तरी करून पळयात पयलीच नेगेटिव्हिटी कित्याक? सो ही नेगेटिव्हिटी हो प्रश्न कित्याक आयलो? पॉलिसी तेंची तशी आसा, रातचे दार तेंचे कंप्लीट ओपन आसता, ते कोणायकूय घेता भितर आनी जेन्ना ते भितर गेले हेवटेन ते खंयच्या वॉशिंग मशिनान घालून धुवन तेंकां परत मागीर ते सारखे आले। मी म्हणटा तुमकां विश्वास ना म्हणून? नाच विश्वास। फॉर एक्झाम्पल तुका सांगता ही टेक्नॉलॉजी आमच्या कोस्टल बेल्टाकूच जाय, ही टेक्नॉलॉजी वाळपय कित्याक ना, आमची साखळे कित्याक ना थंय? कित्याक थंयसर गोंयकार जर टॅक्सी घेता थंयसर आसपाक जाय आसली न्हू। सोशल मिडियाचेर हेय व्हिडिओ येता की गोंयान जे टॅक्सीकार आसा तांचो एक माफिया गँग आसा असो शब्द वापर, पेमेंट चड घेता अशें म्हणटा। सो त्यांचे म्हणणे चुकीचे आसा म्हणटा। उतर केले की जे थोडे जे टॅक्सीवाले आसा ते एक्सेप्ट करता की अशें गायडलायन आसची, थोडे लिडर्स आसा ते तांकां फाटी काडटा अशें तेंचे। ही गजाल सांगता, माविन गुदिनो जो मिनिस्टर आसा पळय तो हेजेर सगळ्याचेर फेल जाल्लो आसा। हांव तुमच्या चॅनलांच्यान तेजे कडेन मागता तेणी रिजायन जावं। नमस्कार येवकार। गोंयान एक मोठो मुद्दो आनी एक आवाज करपी मुद्दो म्हणटा तो टॅक्सीचो। आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन आमी ह्याच मुद्द्याचेर उलोवप करतले। एक वाटेन सरकारान कॅब एग्रिगेटरा खातीर नवे गायडलायन्स जे आसा ते ड्राफ्ट केल्ले आसा। हे गायडलायन्स चो हेतू आसा की गोंयान टॅक्सी ऍप बेस्ड टॅक्सी आसची, टॅक्सीचो जो कारोबार आसा तो स्ट्रीमलायन करचो हो हेतू आसा। एक वाटेन टॅक्सीवाले जे आसा, टॅक्सी ड्रायव्हर्स जे आसात तांचो हाका खर विरोध आसा। तर आयच्या ह्या कार्यावळीन हो खर विरोध कित्याक हेचेर आमी उलोवप करतले। आमच्या वांगडा आसा टॅक्सी लीडर सर चेतन कामत, तुमकां देखून येवकार सर। थँक्यू। जसो की हांवेन इंट्रोडक्शन दिले की ह्या गायडलायन्साचेर तुमचो खर विरोध कित्याक? सो ह्याच प्रश्नांतल्यान आमी सुरवात करूया। हय, तुम्ही विचारले तो क्वेश्चनाचेर म्हजे आन्सर म्हणटा ते हे आसा की ह्या गायडलायनीचेर आमचो विरोध इतल्याच गजालीक आसा की गोंयकार उरपाक ना। कित्याक म्हणटा हें हांव जाणा तूं, आज कालूच एक व्हिडिओ व्हायरल जाला गोवा मायल्साचो, आनी गोवा मायल्स म्हणटा पळय ते GTDCचे ऍप, आनी एक ऍप तशे 2 ऍप आसा, एक गोवा ऍप म्हणून आसा। ताचेर जे ड्रायव्हर हाडून दवरिल्ले आसा पळय ते सगळे बेजीक पळोवंक वचत जाल्यार मायग्रंट आसा। काल एक 12 मिनटां खातीर काल एक गेस्टाक तेणी असॉल्ट केलो। काल तुम्ही आज तो सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ गाजता, आज परत जर हे ऍप आयले, ह्या ऍपाक गोंयकार कोण जॉईन जातलो? आता तुम्ही 5 वर्सां पळयता आमी एजिटेशन केले, 5-6 वर्सां आमी एजिटेशन केले, ते जावं गोवा मायल्सा खातीर, ते मिटरा खातीर म्हणनाका, ते जवळ जवळ ऍप बेजा खातीर म्हणनाका, पण आमचो हेतू इतलोच आसा की आमी डिजिटल जावपाक सोदता, बट आमकां डिजिटल आमकां जाय तशें जाय, गोंयकारांक जाय तशें जाय। कित्याक हो गोंयचो जो धंदो आसा, जो टॅक्सीचो धंदो आसा, तो हो आमच्या पुर्वजांनी केल्लो धंदो। पयलीं तुम्ही पळयात, पयलीं हांगासर जेन्ना ट्युरिस्ट येताले, हिप्पी म्हणून येताले, तेन्ना आमी ल्हान आसतना ते हिप्पी अशे रोडान गेले की आमी तेंच्या फाटल्यान धांवताले, कित्याक आमकां नेत कितें दिसताले, गरोत मनीस दिसतालो की हिप्पी म्हणटाले आमी, आमकां खबर नासलें गोंयान ही येता, ट्युरिस्ट येता हे, पूण आतांच्या हितून तो हिप्पी आसा खंय गेलो? आमचो जर हॉनरेबल
ट्युरिझम मिनिस्टर म्हणटा की गोंयांत तो ट्युरिझम हाडपाक भायर व्हडल्यो व्हडल्यो रॅली करता. आयज हांव विचारपाक सोदता, जर समज ह्यो व्हडल्यो रॅली करता जाल्यार हे ट्युरिस्ट आसा खंय? आनी हे बेज कित्याक? आतां तूं बारीक पळोवंक वचात जाल्यार ते म्हणटा की ट्युरिझमाची जी एक हे उरल्या पळय, इकॉनॉमी उरल्या पळय, जे ट्युरिस्ट 50-55% आतां उरल्या, ते बी इंडियन ट्युरिस्ट येता गोंयांत. फॉरेनर बेज टू बेज म्हाका दिसता 5% टू 10% येता आसतले, ना न्ही. बट जेन्ना हे 50% ट्युरिस्ट जे येता गोंयांत हे इंडियन आसा, आनी इंडियन ट्युरिस्ट आसा कारण ते नियरस्ट स्टेटाच्यान येता, महाराष्ट्रा, कर्नाटका. मोस्टली ते आपली गाडी घेवन येता. गाडी घेवन येयले म्हणटकूच हांगासर तूं बेजीक पळोवंक वचात जाल्यार ते आपली गाडी घेवन भोंवता, नाल्यार तांकां जाय जाल्यार टू व्हिलर आसा, रेंट अ कार, रेंट अ बायक आसा, तितून भोंवतात. टॅक्सीवाल्यांक कितें मेळटा? टॅक्सीवाल्यांक जे मेळटा ते केन्नाय सायट सीन, पिकअप, ड्रॉप, वॉट एव्हर इट इज, एक बारीक मेळटा. हेच जर आमी कॅब एग्रिगेटराच्या हातीन हाडून दिले आनी कॅब एग्रिगेटराक आमी तेजो ते कमिशन दिले जाल्यार आमचो सेल्फ एम्प्लॉई जो धंदो आसा तो करपाचो कित्याक? आमी गोंयकार म्हणून उरल्या खंय? आज आता जी न्यू गायडलायन्स आयल्या पळय, हय तो गायडलायन सांगता की जे टॅक्सीकारांक, जे टॅक्सी ड्रायव्हर आसा ताका त्याचे पेमेंट कमी जावचे ना. कमिशन विल गो फ्रॉम कस्टमर्स. जे पॅसेंजर बसतले त्यांच्या हितूंतल्यान वयतले. सो ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय की बाय, तूं ह्या सोशल मिडियाचेर तुका खूब वर्सां जाली आसतली, तुवें पळयलां आसतलें हो गव्हर्नमेंट कितलो खरो आनी कितलो फटींग तो. हांव डायरेक्ट चार्ज करता. तुमकां एक बारीक सांगता हांव, जो मिटर फाटल्या दिसांनी जो मिटर टॅक्सीकारांक घालपाक लायलो तो नेबरर स्टेटीन वचत कर्नाटकाक जावं महाराष्ट्राक जाल्यार तो हार्डली 3000 टू 2500 मेळटालो. बट तोच मिटर ह्या मिनिस्टरांनी हांगासर गोंयान हाडून तो 12,000 मिटर विकलो गेलो. हे 12,000 गेले कोणाच्या बोल्सान? पयशे हे खंय गेले? त्या खातीर गव्हर्नमेंटाचेर, या मिनिस्टराचेर तूं विश्वास कसो दवरूं शकता की ते जे सांगता ते करतले म्हणून? तुम्ही म्हणता तुमकां विश्वास ना म्हणून. नाच विश्वास. गायडलायन्साचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ताचेर तुमकां विरोध? गायडलायनाचेर आमी विरोध म्हटल्यार गायडलायन आमकां सेकंडरी. गायडलायन ही दुसरी गजाल. आमी गायडलायनाचेर वचना, ती जाता तेन्ना जाता. बट हांव वता सांगता आसतना म्हाका फकत एकूच सांगपाक जाय गव्हर्नमेंटाक की जी ऍप तुमचे कडेन फिजिबल ना, जी 2 ऍपां आसा न्ही, तुम्ही प्रॅक्टीस करता 2 ऍपाचेर तुम्ही कितले सक्सेस जाला आयज तुम्ही पळयात गोंयकार जे आसा पळय कितले टॅक्सी तुमच्या ऍपाक जॉईन जाले ते हे ऍपाक जॉईन जातले. आज कशें आहा, मोनोपॉली चालू आसा, तांकां जाय पळय ते जाता. आज हुकुमशाही चालू आसा गोंयांत, ही हुकुमशाही टॅक्सीकाराचेर लागला. तुम्ही त्या दिसूच पळयात न्ही कितले पुलीस थंय डिपोर्ट केला हाडून. त्या पुलिसांची कितें मिस्टेक? त्या पुलिसांची मिस्टेक म्हणू शकना न्ही आमी, कित्याक तांकां जे प्रेशर येयलो म्हणून तांकां करचें पडटा. आमी कितें टेररिस्ट न्हू. थंय आमी सोंपेपणान वचून ती फॉर्मां भरपाक गेल्ले. थंयसर येदो व्हडलो जो हे केलो पळय, थंय तुमचो कितें म्हणणें आसलें? तो विरोध कित्या खातीर आसलो? तो विरोध आमचो नाशिल्लो. तो आमी तेंच्यांनी गायडलायन जी हाडल्या तेका सजेशन आनी ऑब्जेक्शन दी म्हटिल्लें. सो आमी सजेशन हे तुमच्या मार्फत आमी दिताच सजेशन कितें आमकां जाय तें. बट आमी ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय जाल्यार आमकां वयचेंच पडलें थंय. सो ते ऑब्जेक्शन घेवन प्रत्येक टॅक्सीकाराचे पोट टॅक्सीकार घेवन आपले ऑब्जेक्शन घेवन त्या लायनीक रावन ऑब्जेक्शन करपाक गेलो. ओव्हरऑल त्या गायडलायनाचो हेतू आसा या टॅक्सीकारांचो धंदो जो आसा तो स्ट्रीमलायन करपाक, करेक्ट, शिस्तीन हाडपाक. सिस्टीन हाडपाक. ओके. रायट. बट गायडलायन्स जी आसा हय. तेंच्यांनी ते आन्सर करता की तेंच्यांनी ट्राय केला की टॅक्सीकारांकूय लॉस जावपाक नाका, जे टुरिस्ट येता तांकांय लॉस जावपाक नाका आनी गोंयचे लोकल्स जे आसा तांकांय लॉस जावपाक नाका अशें तेंच्यांनी ती गायडलायन्स ड्राफ्ट केल्ली आसा. ओव्हरऑल तुमकां त्या गायडलायनान कितें इश्यू आसा? पळयात, हांव तो म्हाजो प्रश्न. प्रश्न तुजो बरोबर आसा. गायडलायनाक जे कितें करपाक जाय आशिल्लें न्हू, हांव आतांय तुका सांगता, ह्यान पयलीं हांवें सांगलां, जे गव्हर्नमेंट स्टेप घेता ते स्टेक होल्डराक जो आसा पळय ते कॉन्फिडन्सान घेवचो आसता. तूं म्हाका एक सांग, आतां फाल्यां सकाळीं हांव येतलो आनी हांव सांगतलो तुका हेच गाडयेन बसून वचूंक जाय, ही नॉन एसी गाडी, हे गाडयेन तुका वचूंक मेळचें ना, तुका जाय एसी गाडी आनी तुका नॉन एसीन आमी कित्याक धाडूं शकता? तुजी चॉयस आसता, तुजी चॉयस आसता. सो आमचें म्हणणें इतलेंच आसा की जेन्ना आमची चॉयस आसा, आमकां जे जाय ते तुमी करपाक सोदतात जाल्यार आमकां कॉन्फिडन्सान घेयना कित्याक? हो म्हाजो प्रश्न गव्हर्नमेंटाक. तेंच्यांनी आमकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आशिल्लें न्हू. जर तांकां इतलोय आमचो भंय दिसता, हांव मानता भंय हो आसपाक जाय, गव्हर्नमेंटाक भंय हो आसपाक जाय, तो त्या दीस तेंच्यांनी दाखोवन दिलो खंय? जुंता हावजा कडेन. बरोबर. आनी सत्य परिस्थिती हांकां भंय हो आमचोच आसा आसपाक जाय, भंय आसपाक जाय. सो हांव इतलेंच मागता, तुमच्या थ्रू अजुनूय मागता की आमी जेन्ना
तुम्ही सांगता की आमका सांगून तुम्ही केला म्हणून, बट तुम्ही खंय सांगला की आमकां येयात बस येयात. तुका एक बारीक सादोसो एक्झाम्पल सांगता. जेन्ना म्हाका डायरेक्टरांच्यान फोन आयलो म्हापसाच्यान की एक कलंगूट तुमची मिटींग घेवया म्हणून, की तुमचे ऑब्जेक्शन आहा, सजेशन आहा, कितें करया म्हणून. आज न्ही अक्षरशः तुका सांगू, जेन्ना ही मिटिंगेचो आमकां कॉल आयलो आमी हॅपी, एटलीस्ट वचून उलोवंक, आमी उलोवन कितें तरी सॉल्व करतले म्हणून. पण आज कशें जालें, जेन्ना पयले दीस आमकां मिटिंगाचे आयले, दुसरे दीस सांजचे म्हटल्यार मिटींग कॅन्सल. आनी तेंच्यांनी कितें दिलें आमकां जाणा तूं, की तुमचो व्हॉल्यूम चड आसल्या कारणान ते हॉल पावचे ना, त्या खातीर ही मिटींग आतां खंय तरी पोस्टपोन केला, ही फुडें जातली. बट हांव विचारूंक सोदतां, मिटींग कित्याक पोस्टपोन केली? जावपाक जाल्लें जाल्यार आमकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें, थंयसर जावपाक जाय आसलें न्ही. आज तुम्ही एन्फोर्समेंट डायरेक्टर जे आसा, जे आमी रिस्पेक्ट दिता, आरटीओ म्हणून आसा पळय, तांकां आज तुमी अक्षरशः रस्त्यार दवरले. खंय ती पॅम्पलेटी वाटपाक. आयज जो आरटीओ ऑफिसर आहा, तो सादो लोक ताका रिस्पेक्टान पळयता, ते वर्दीक रिस्पेक्टान पळयता. पण आयज तुमी तेंचो दुरुपयोग करून तांकां तुमी थंयसर दवरले आनी आयज तुमी सांगता की सगळे टॅक्सीकार रेडी जाले म्हणून येवपाक. ते दाखोवचे गव्हर्नमेंटान खंय रेडी जाले ते. जे प्राइस आसा ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? बिकॉज न्यू जी गायडलायन्स येयला तातूंत ते म्हणटा की कमिशन जे आसा ते कंज्युमरा कडल्यान वयतले, टॅक्सी ड्रायव्हराक तोच पेमेंट मेळटलो. ताचेर तुमचें कितें म्हणणें? पळयात कशें आसा, फायनली आतां समज एक म्हाजो फ्रेंड, इवन तूं जावं कोणूय, हय. एक सादेपणान एक गाडयेन गेलो, एक टॅक्सीन गेलो. हय. टॅक्सी जेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें की ते 36 रुपीज लायता, चार्ज करता, जाल्यार ते लॉस कोणाक? ते त्या गोंयकार जो वयता पळय, जावं तो ट्युरिस्ट येयला तेकाच लॉस. आमकां जो आमकां पळय कितें दितले, आमच्या टॅक्सीकारांक तो दितलोच. पण जेन्ना तेंचे कडल्यान जेन्ना तुमी पयशे काडटा, तेन्ना तुमी लुटाना. ते 30 रुपया, 20 रुपया, 25 रुपया, वॉट एव्हर इट इज, एक 2 रुपया पासून जावं, जाल्यार ते 2 रुपया इंटू तुम्ही सांगता 500 ट्रिपी दिता म्हणून दिसाक, म्हयन्याक एका टॅक्सी हे ड्रायव्हराक. बारीक बारीक जे ऑब्जेक्शन्स आसात ताजेरूच कित्याक फूल गायडलायन्सूच कित्याक नाका अशें? गायडलायनीचे हांवें आतां तुका हय. सांगलें, गायडलायन जी आसा पळय, गायडलायन हाडच्या पयलीं आमकां सांगपाक जाय, गायडलायन हाडून आनी गायडलायन हे तुम्ही करून म्हणटा तितून तुमकां कांय ना. कॉन्फिडन्सान येस, हाडपाची गरज. आमचो मुद्दो तो आसा की आमकां पयलीं विचारपूस करपाक जाय. आमकां विचारपूस करपाक जाय. तुम्ही 30 रुपया 36 रुपीज किलोमिटर म्हणटा आतां, तो 36 रुपीज किलोमिटर कोणाच्या बोल्सांतल्यान वतलो? ते कोणाक लॉस? हा, आनी आमकां जे म्हणटा तो आमचे कडल्यान कमिशन वयचें ना, तूं तेजे कडल्यान कमिशन वतलो. पयशे घेताना तूं सामान्य गोंयकारा कडल्यान घेतलो, सामान्य मनशा कडल्यान घेतलो न्हू. घेतलो काय ना? ते 36 रुपीज जेन्ना तूं घेतलो पळय, तेन्ना तो तेका फायदो काय तेका लॉस? जो कोणा कडल्यान तुजेच कडल्यान घेवप. तुका समज हांगाच्यान फोंडा वचपाक जाय आनी प्रत्येक किलोमिटराचेर तुका 36 किलोमिटर रुपीज जालो पर किलोमिटर. तितूंतले तुका सर्टन पयशे म्हाका मेळटले आनी सर्टन पयशे तांकां वयतले. तो पयशे लॉस कोणाक? सामान्य तुकाच लॉस न्ही तो. वॉट एव्हर इट, 2 रुपया पासून 1 किलोमिटराच्या फाटल्यान वचून हांगाच्या फोंडा 40 किलोमिटर, 40 into 40 कितले जाले? 800 रुपया जातले. 800 रुपया प्रॉफिट कोणाक? समज 400 धर, कोणाक लॉस तो? तो कोण वयता जावं तूं वयता तुका लॉस. म्हणजे तेका लॉस करून तूं त्या एग्रिगेटराक फायदो करपाक सोदता, हे म्हणपाचें आसा? सांगात. पण ओव्हरऑल आमी पळयता की आख्ख्या देशान, आख्ख्या संवसारान ऍप बेस्ड टॅक्सी आसा. गोंयान कित्याक? बरो ना. क्वेश्चन विचारलो तुवें. संवसार हो व्हडलो आसा, गोंय आमचें धाकटुलें आसा. आमचें गोंय पळोवंक वचात न्ही तुमी, जाल्यार आमचें गोंय जें आसा पळय न्ही, एक माणूकलें गोंय म्हणटा. आनी बेज जो आसा पळय, व्हॉल्यूम जो आसा पळय, तो गोंयान ना. हांव तुका एक गजाल सादेपणान सांगता. म्हाज्या घरान, स्वताच्या घरान म्हाज्यो एक 2 गाडयो आसा, 2 मोटरसायकली आसा. समज हांगाच्यान म्हाका पर्वरी वचपाक जाय, पणजे वचपाक जाय, हांव ओला, उबेर जा एप हांव हाडचो ना. कित्याक? म्हाका हांगाच्यान पणजे वचपाक हार्डली कितले पेट्रोल लागतले वचून येवपाक? 200 रुपीज. बायकान गेलो 100 रुपीजाचेर धरून वच. आतां ती गाडी हाडटलो हांव, तो हांगाच्यान थंय वतलो, एटलीस्ट 500 रुपया घेतलो. एटलीस्ट तुजे कमीत म्हण 500 रुपया. हांव म्हाजे 500 रुपया कित्याक दिवं? प्रत्येक गोंयकार जो आसा पळय, तो टॅक्सी मॅक्स टू मॅक्स 5% यूज करता आसतलो. नाल्यार टॅक्सी ही यूज गोंयकार करना. दुसरी गजाल, आता तुवें म्हटलें भायल्या सगळ्या सिटीन एप बेस्ड टॅक्सी आसा. हांव तुका फॉर एग्जांपल दिता मुंबय, महाराष्ट्राचो बेस पळयत न्हू तूं, जाल्यार महाराष्ट्रान आमदार कितले, खासदार कितले? 48 खासदार. आमदार तेच्या परस आमदाराच्या क्वांटिटी नको, बट आमची 7,000 वोट जी आसा पळय, एक कॅन्डिडेटाक विन करू शकता. आनी तेंचो जवळ जवळ 2 ते 3 लाख वोट एका कॅन्डिडेटाक विन करू शकता. जाल्यार तेंचो व्हॉल्यूम कितलो आसा? तेंचे कशें आसा, हांवूय भोंवला, हांगासर देंवलो न्ही कोण गेस्टेचो, हांव गेलो जाल्यार थंयसर परत तेका मेळटा गेस्ट. गोंयान कितले मेळटा?
आता ह्या घरान गाडी सोडली हांवें हाडून जाल्यार फुडल्या घरान म्हाका तो बसतलो म्हणून कितें आसा? कितें दिता ना. सो बेज जो आसा पळय ती मेट्रो सिटी आनी गोंय आमचे इल्लेशे गोंयान हे फिजिबल ना. हे आमी 5 वर्सां पयलीं सांगिल्ले गोंयान हे कशेच फिजिबल ना म्हणून. जशें की आता तुम्ही टॅक्सी थोडे ड्रायव्हरांनी बाबूश मोन्सेराटाकडे उलयले तेय म्हणटा की तुम्ही ट्राय तरी करून पळयात पयलींच नेगेटिव्हिटी कित्याक. सो ही नेगेटिव्हिटी हो प्रश्न कित्याक आयलो तुमचो? पळय कशें आसा जाणा हय. तूं आतां वयरच्यान जर तूं म्हणटा हय. ते तो कहो म्हणटा वयरच्यान एक दीस एकदां उडकी मारून पळया तुमी. हं. मोडटा काय मोडना तो. पण म्हाका खबर आसा वयरच्यान उडी मारली न्हू हांव मोडटलोच. आनी मोडलो म्हणटकूर म्हाका कोण पसूंक येतलो? बाबूश येतलो? काय सरकार येतलो? त्या परस उडकी मारिनासतना राविल्लो बरो न्हू. स्टेप्सांच्यान देवूं शकता न्ही आमी. हे बाबुशाचें कशें जाणा तूं बाबुशाचो जो रोल जो आसा पळय हो मॉडल रोल आसा तो. तो कितें करता सारको दुसऱ्याच्या हेजेर दवरता खांदार पिस्तोल आनी मारता भलतेचेरूच. त्या दीस तेणी ते एक म्हटलें हांवें ताका तेजूच रिप्लायूय केला की तेणी म्हटलें की रेंट कार आनी रेंट बायका खातीर चडशे एक्सिडेंट जाता. हांव मानता थोडे रफ चलयता आसतले हांव ना हं. डिनाय करना एक्सिडेंट जाता आसतले पण हेंचो रोड कितलो बरो आसा? ह्या रोडा खातीर जेन्ना एका होणक्यान उदक भरता आमचे ते हांगासरल्या सायडीचे ते उदक भरलें म्हणटून तो व्होणो आसा काय ना तूं आपलो त्या स्पिडीर वता. जेन्ना टायर भितर गेलो आनी पडलो तकली आपडटा जावं कितें आपडटा लोक ह्या संवसाराच्यान वयता तेका कोण हे करतलो? ही गव्हर्नमेंटाची मिस्टेक न्हू. ही सरकाराची मिस्टेक आसा आनी जेन्ना प्रमोद सावंत सांगतालो ऑनरेबल सीएम की रस्त्यार एकूय खड्डो दिसचोना म्हणून. आतां खड्डो कसलो पळय तो प्रमोद सावंतान सांगपाक जाय न्ही. खड्डो म्हटल्यार दोन तरेचे आसता. आमच्या हितून आमी म्हणटा खड्डो म्हटल्यार एक ज्या कोणाक केंस ना आनी दुसरो म्हणटा तो वणको तेका वणकोय म्हणटा आनी खड्डोय म्हणटा न्ही. हे प्रमोद सावंतान खंय तरी सांगपाक जाय आसलें. आज संवसारान खंयचे रोड बरे आसा सांग? तो सालिगांव वच हथंय हांगासर वच एक रोड तुका असो मेळचो ना ज्या जाग्यार लोक पडना. सगळें डिस्कशन केल्या उपरांत प्रश्न हांगा होच उरता की आता पळय तुवें जशें स्टार्ट केलें की सोशल मिडियाचेर व्हिडियोज येता. सोशल मिडियाचेर हेय व्हिडियो येता की गोंयान जे टॅक्सीकार आसा तांचो एक माफिया गँग आसा असो हय. शब्द वापरता. पेमेंट चड घेता अशें म्हणटा. सो तेंचें म्हणणें चुकीचें आसा म्हणटा ट्युरिस्ट पॉयंट ऑफ व्यू. पळय कशें आसा जाणा तूं ते जे व्हिडिओ काडटा पळय ते मनीस जे आसा पळय ते प्लांट केल्ले मनीस आसा. आज हांवूच तुका सांगता लास्ट 4 days or 5 days जाले तेंचे एवरी डे 2 to 3 व्हिडिओज रिलीज जाता. एवरी डे कि हमारा ओला ऐसा है, उबर ऐसा है, ये अच्छा है, ये गोवा का फॅसिलिटीज ठीक नाही. पळयता ते कोण? ते हेंचेच मनीस न्हू फायनली. हे डिनाय करू शकना. हे तेदूच ते प्रुडंटान काय कोणी तरी हे काडलेले कोणाक ऍप जाय त्यांनी एस करचे कोणाक ऍप नाका त्यांनी नो करचे म्हणून. हे तुका सांगता म्हाका थोड्यांचे फोन आयले की तेंकाय सांगले बाबा मातशें वच आनी तूं एस कर म्हणून. कशें आसा ह्यो सगळ्यो ज्यो गेमी आसा पळय प्लांट गेमी आसा प्लांट आनी हेंचे हे कितें आसा हाडपाक जाय ते हाडटले ना हाडपाक जाय हाडचे ना. फकत कशें आसा ते धावेक दाखयता आनी घुसता भलत्याच राज्यान ते हे आसा मगो कितें म्हणटा ते म्हाका ते याद ना. आनी तेंची पॉलिसी ती आसा तेंचे सदांच खंय रातचे दार ओपन आसता. ते आतां 8 आमदार पयलीं 11 गेले मागीर 8 आमदार कशे फाटच्या दारान भितर गेले रातचे. पॉलिसी तेंची तशी आसा रातचे दार तेंचे कंप्लीट ओपन आसता. ते कोणायकू घेता भितर आनी जेन्ना ते भितर गेले काय हेवटेन ते खंयच्या वॉशिंग मशिनान घालून धुवन तेंकां परत मागीर ते सारके जाले. पण त्या खातीर हे जे तुवें म्हाका विचारले पळय सगळे प्लांट गेमी आसा ह्यो प्लांट गेमी हे तेच करू शकता आनी ते करता म्हणून हे व्हिडिओ येता. आमी जे व्हिडिओ घालता आनी आमी व्हिडिओ दिता पळय ते जेन्युअन व्हिडिओ जे आमच्या ड्रायव्हरांनी काडलेले व्हिडिओ. काल त्या गेस्टाक सुद्धा जे आयज सोशल मिडियाचेर आयला पळय ते जेन्युअन व्हिडिओ आसा आनी तो जो ड्रायव्हर आसा तो खंयचो भायलो खंयचो सांगलो ओडिसाचो काय खंयचो तरी ड्रायव्हर तो. ताणी पुलिशे कडेन व्हरता हे व्हरता ते 12 मिनटां 12 मिनिट तेजे कडेन मागलेले तेणी 12 मिनटां खातीर तेणी व्हडलो इश्यू केलो. सो अशें जावपाक जायना. हे जर फाल्यां एग्रिगेटर येयले जाल्यार हे हांगाच न्हातले हांगाच कपडे घालतले हांगाच जेवतले अशी परिस्थिती आसा. हे पळयल्ले आसा. सो तुम्ही म्हणटा की गोंयकारा खातीर काय फायदो ना इफ एग्रिगेटर्स आयले जाल्यार. सो तुमचो विरोध हाच्या खातीर कित्याक ना? लायक ओवरऑल तुम्ही म्हणटा की ते ऍपूच नाका. ऍप तर आयच्या काळाचो डिमांड आसा. तुमचो जो तुम्ही विरोध केला तुम्ही इतले पॉइंट्स सांगले म्हाका ताचेर ते पॉइंट तुम्ही कित्याक भायर काडिना? फक्त तुम्ही ओवरऑल ऍप बेस्ड टॅक्सीच नाका म्हणटा. पळय हांव ती फुल एक गँग येता आणि ती फुल ऍप बेस्ड टॅक्सीच नाका म्हणटा आणि ओवरऑल एक टॅक्सीकारांक असो रिप्रेझेंट करता माफिया रिप्रेझेंट करता. करेक्ट. सो अशें कित्याक जायना एवरी टायम की पळयात. तुम्ही तुमचे पॉइंट्स बऱ्या रित्या रिप्रेझेंट कित्याक करपाक पावना? बऱ्या रितीन रिप्रेझेंट जरी सुद्दां आमी केले न्हू
जाल्यार आमच्या पोटान सुरी न्हू फाटीनूच सुरी आसता. फाटीनूच आसता ती, पोटान आसपाक ना. आमी कशेंय जरी केलें, अशें जेव की अशें जेव, लास्टाक एक म्हणा न्ही ती कितें तरी आहा ती, काळंगाचे जर सुरी पडली जाल्यार काळिंगूच कट जातलें, सुरी कट जावची ना. तो अशें कातर तेका उलटे कातर. हे गव्हर्मेंटाचें आसा. तुवें विचारलें म्हाका तुमकां एपूच कित्याक ना. एपूच कित्याक ना, आमी एपाचेर विरुद्ध ना. आमकां टेक्नॉलॉजी जाय पूण आमकां एप नाका. टेक्नॉलॉजी कशी जाय ती आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन मांडिल्ली. पळय टेक्नॉलॉजी ही कशी आसता जाणा तूं, सर्वसामान्य जो मनीस आसा जाणटो, आतां समज म्हाजो फादर तो गाडी चलयता, ताजे कडेन अजुनूय तो फोन तोच आसा. कसो बारीक आसा तो. आनी अशे कितलेशेच आमचे जाणटे आसा ते अजुनूय गाडी चलयता. तेका एप कितें कळटा. फाल्यां सकाळी जर तो पोसता, हांव तुका सांगता, एक अशी फॅमिली आसा खंयची ती हांव तुका सांगना, ताजो घोव टॅक्सीकार आशिल्लो, तो आयज ह्या संवसारान ना. आयज ह्या संवसारान कोविडान सोंपलो तो, बट जी तेजी गाडी आसा ती तेजो बापूय चलयता. आतां त्या बापायक तेजी फॅमिली सगळी पोसपाक जाय, जाल्यार तो एपार येयलो म्हणटून तो काबार जावचो ना. हेजे कोण चिंततलो, हेजे कोण चिंततलो, हेजे कोण आमीच चिंतपाक जाय. दुसरी गजाल, जेन्ना आमी हांगाच्यान प्रत्येक जाण टॅक्सी घेवन मोपा वयता, जर प्रत्येक एका स्टेशनार वता, जेन्ना ते स्टेशनार वता म्हणटकूच थंय आमकां एप घेतले जावं कितें घेतलें आमकां होल्ड करचें पडलें, कित्याक आमी 800 रुपयाक ड्रॉप येयला. जेन्ना आमी 800 रुपयाक ड्रॉप गेला आनी 800 रुपयाक पिकअप केलें तेन्नाच आमकां फायदो आसा. जेन्ना आमी व्हॉल्यूम घेवन थंय वतले, एक 200 टॅक्सी 300 टॅक्सी जाल्यार ते थंयसरले टॅक्सीकार स्थानीक करतले कितें. होय खंय तरी गोंयकारांक ही झगडी जातली मागीर. त्या स्टँडाचेर ते ह्या स्टँड. आतां कशें जातालें पयलीं एक जातालें सावथ नॉर्थाक मातशें आसलें. जेन्ना हे सगळें सुरळीत जालें, आतां सावथ नॉर्थ कांय ना. आतां सगळे आमी एका प्लॅटफॉर्मार आसा, सगळे आसा. सो ही कितें आसा, हांवें तुका वदळूय सांगिल्लें, ही फकत झगडी लावपाचो हो हे आसा, कॉन्सर्ट आसा. हो आमी कसोच तर खपोवन घेवचे ना. तुमकां जर टेक्नॉलॉजी जाय जाल्यार टेक्नॉलॉजी आमकां जाय तशी तुमी आमकां आपयात, बसयात, उलयात, आनी तेज्या उपरांत आमी सगळे मेळोन डिसायड करूया की टेक्नॉलॉजी आमकां कशी जाय. हेजेर एक विस्तार, एक डिटेल वसोया आमी की कसो आसचो गोंयान जर टॅक्सी बेज ऍप येतलो जाल्यार तो कसो आसचो, कशी टेक्नॉलॉजी ओके, आसची. व्हेरी गुड. टेक्नॉलॉजी म्हटल्यार आमकां कशें सांगिल्लें पळय, आमी प्रत्येक हॉटेलाच्या भायर टॅक्सीकार हो उबो आसता, करेक्ट. आनी थंय क्यू सिस्टम आसता. टॅक्सीकारा हितून क्यू सिस्टम आसता. सो गव्हर्मेंटाक आमी सजेस्ट केल्लें की तुमची फ्रॉम फॉर एग्जांपल फ्रॉम कॅन्डोलीम टू पॅन्जीम, ओके. आतां आमी हॉटेलान गेले म्हणटू कशें, मेनू आसना. आतां स्कॅन कर, मेनू सगळो मोबायलाचेर आयलो तुज्या, करेक्ट. द सेम थिंग हॉटेला कडेन दवर, गेस्टाक स्कॅन कर न्ही, पॅन्जीम वचपाची रेट सो एंड सो, इतली रेट. ते सकयल तेंचो हेल्पलायन नंबर आसूं दी, कळ्ळें. हेज्या भायर जर तो टॅक्सीकार चार्ज करता जाल्यार हे हेल्पलायनीर फोन करून सांगो दी की ह्या टॅक्सीन आमी बशिल्ले, हो टॅक्सीकार आमचे 5 रुपया चड घेता, आमी बील घेता तेजे कडेन, तुमचे कडेन सबमीट करता आनी हेजेर एक्शन जावपाक जाय जाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक हांव सुद्दां रेडी आसतलो. आमचे असोसिएशन पासून रेडी आसतले, तातूंत कांय हे ना. पण हे जर एप आयले म्हटल्यार मायग्रंट आयले म्हणटकूच हांगा आमच्यो भयणां बायल भुरगीं जी आसा ती अनसेफ आसा. सद्याक तूं पळयात, इंडस्ट्रीज गोंयान आयला, इंडस्ट्रीचे लोक कितले आसा ते तूं कोणाक वळखू शकतलो. कितले मर्डर्स जाता, कितल्यो केसीस जाता. फाल्यां सकाळी जर कितें एसॉल्ट जालो गाडयेन टॅक्सीकार, हेच म्हणटले कितें मागीर, देखो टॅक्सी में म्हणटले टॅक्सी वालो ने एसॉल्ट किया. आतां टॅक्सीकार कोण आसतलो, गोंयकारूच म्हणटले ते. वो टॅक्सीकार तो मायग्रंट म्हणचे ना, गोवा के टॅक्सी में म्हणटले. मागीर परत व्हिडिओ येवपाक लागतले की गोवा में गँग रेप हुआ, गोवा में इसको लुटा टॅक्सी वालो ने. सो टॅक्सीकाराचें नांव हांगासर खंय तरी पिड्ड्यार जाता, ते आमकां पिड्ड्यार जावपाक नाका. कित्याक आमी स्वाभिमानी गोंयकार आनी स्वाभिमानी टॅक्सीकार, आमी हे कशेंच खपोवन घेवचे ना. सी टेक्नॉलॉजी करपाक जाय. आतां तूं फॉर एग्जांपल गोवा मायल्स ते बूक करता, गोवा मायल्स टेक्नॉलॉजी म्हणून तेंचे ऑलरेडी 1000 पयलीं कट जाता, ते येत ना. दुसरो परत फावटी बूक करता, परतूय कट जाता, येना. ही कसली टेक्नॉलॉजी. आतां फॉर एग्जांपल तुका सांगता, ही टेक्नॉलॉजी आमच्या कोस्टल बेल्टाकूच जाय. ही टेक्नॉलॉजी वाळपय कित्याक ना, आमची साखळे कित्याक ना, थंय कित्याक थंयसर गोंयकार जर टॅक्सी घेता थंयसर आसपाक जाय आसली न्हू. ह्याच वाठारान कित्याक आसा ती, हे खंय तरी क्वेश्चन आसा पळय, हे गव्हर्मेंटाक विचारपाक जाय. कित्याक जर टॅक्सी जर एप बेज म्हणटा न्हू, गोंयकार यूज करता म्हणटून त्या एरियेक टॅक्सी जाल्यार तेंच्यांनी सांगची. ते हांगाच्यान ड्रॉप करपाक वचना, सांखळी जाल्यार वाळपय जाल्यार. कित्याक येताना कोण मेळपाक ना, फ्री येवचें पडटलें म्हणून ते वचना. चेक करात, नोट करात, कित्याक आमी हे ऑलरेडी तेतून आता तुम्ही हो हे म्हटलं केल्लें की आसा. तो रिटर्न भाडे जे आसा ते मेळना, बट इफ टॅक्सी एग्रिगेटर्स असले वेगळ्या वेगळ्या ऍपाचेर जे टॅक्सी जे आसा ते रजिस्टर आसा,
तांकां वेगळे वेगळे थंयसर कस्टमर मेळपाक शकता आनी चान्सीस चड आसा खंयसर म्हणटा मेळपाक तूं? इफ ते वेगळे वेगळे टॅक्सी एग्रिगेटर्स हेचेर रजिस्टर आसा सी गोंयान सो व्हॉल्यूम कितलो आसा? चान्स आसा न्ही. कसो चान्स आसा? प्रॅक्टीस करा न्ही. चान्स आसा म्हणटा न्ही, प्रॅक्टीस करा. हेंची प्रॅक्टीसूच ना. फॉर एक्झाम्पल तुका आनी एक सांगता. सो प्रॅक्टीस कित्याक जायना, प्रॅक्टीस स्टार्ट जायना. कित्याक जायना. तू एक सांगू, तो मीटर काडटाना तेंच्यांनी एक पॅनीक बटन काडिल्लो. पॅनीक बटन म्हणटा पळय तो काडिल्लो आनी तो सगळ्या गाडयेक लायिल्लो पॅनीक बटन. आज तो पॅनीक बटन दामलो, कोण येता? खंयचे पुलीस येता? कोण येना. कित्याक हेंचो कंट्रोल रूमूच ना न्ही. जेन्ना आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान गेले आनी विचारले तुमचो ह्या हेजेर कंट्रोल रूम खंय आसा? ते म्हणटा अजून जावंक ना. जातलो. तुमी पयलीं हाडटा आनी कंट्रोल रूम मागीर. आतां तोच तर आनी खंय गेलो घेवन, खंयच्या खांचीन घेवन गेलो, कितें कोणी कस्टमराक पॅनीक म्हणून दामलो, कोणाक कळटा? खंय हा पॅनीक? खंय हा सिस्टम? कितें आसा? दाखय. तुमकां तरी हांव म्हणटा, आतांच तुका सांगता, तुमी फाल्यां वचोन विचारा गोवा मार्सेसचो कंट्रोल रूम खंय आहा. दाखय म्हणून सांग. तेंचे कडेन कापासतात आहा न्हू, दाखय म्हणून सांग कंट्रोल रूम खंय आहा तो. तेंचे कडेन कांयच ना. हे फकत हाडपाक जाय म्हणून हाडटा, कमिशन बेजाचेर कितें कमिशनां खाता आनी गोंयकारांक हांगासर विकून दिता आनी गोंयकारांचेरूच चडयता आनी गोंयकाराचेरूच आयज हें जाता, झगडी जाता. कित्याक तो म्हणटा टॅक्सी ॲप जाय. आतां कोण जो म्हणटा पळय तो सिंपल तुका तो कोण तो अशे कमेंट्स बीन घालता पळय तो लायफान केन्ना टॅक्सीन बसूंकूच नासतलो. जेन्ना टॅक्सीन बसता पळय तेजे दुखणें कितें आसा पळय ड्रायव्हराचें ते तेका कळटा. कित्याक आज जे कस्टमर आसा पळय, कस्टमर आज 2-2, 3-3 वर्सां कस्टमर आमकां फोन करता, आमी येता ह्या दिसा आमी अरायव जाता, तुमी आमकां पिकअप करा. कित्याक येता? की आमी चोर, आमी माफिया म्हणून येता? ना. कित्याक तेंचे जे आसा पळय, जे आमी तेंची जी केअर घेता आमी पळय गोंयकार टॅक्सीकार, त्या खातीर त्या मोगान ते गोंयकारांक फोन मारून येता की आमी येता, तुमी आमकां पिकअप करपाक या. रेटीक लागना. हांगा मनीसपण आसता, पूण हेंकां मनीसपण ना. हांगा गोंयान गोंयकारूच न्ही तर गोंयच्या भायले अनेक लोक येता आनी ते हे ॲप वापरपी मनशां ते येवन तो पर्टिक्युलर ॲपाचेरूच सोदप जातले आनी ते जेन्ना ॲप वापर करता ताचेर टॅक्सीवाल्यांचो खंय ना खंय ते म्हणटा की तांकां मारप जालें अशें जालें. सो हे कित्या खातीर अश्यो कंप्लेनी भायर येता? लायक ही जी गायडलायन्स आसा पळय ती ड्राफ्टेड आसा. ड्राफ्ट अजून मेरेन जावंक ना. ह्या गायडलायनीच्या सकयल जर पळयत जाल्यार फाल्यां कितें ॲप गॅरंटी दिता गव्हर्नमेंट मारबडे जावचे ना म्हणून? खुबशा चॅनलांनी कव्हर केल्ले की गॅश्टांनी हेल्मेटांनी एका गोंयकाराक मारिल्लो आसा. दुसरी गजाल, एका आमच्या गॅस्टाक गाडयेन आसतना जेन्ना आमी अतिथी देवो भव म्हणटा न्हू, गॅस्टाक गाडयेन आसतना एक गोंयकाराची टॅक्सी सुद्दां गॅश्टांनी फोडिल्ली आसा. कितें जालें? खंयच्यो केसी जाल्यो? कांय जावंक ना. कांयच जावंक ना. सगळे थंयच्या थंयच मिटयले. हे खंय तरी गव्हर्नमेंटान विचारपाक जाय न्हू. येस, जे ते पुलीस स्टेशन आसा, खंय आसा, कितें आसा तेका विचारपाक जाय हे अशें कशें जाता म्हणून. आतां तुमी म्हणटा ॲप जाय, ॲपाचेर ह्यो गजाली जावच्यो ना म्हणून कितें गॅरंटी आसा? गव्हर्नमेंट आमकां कितें बरोवन दिता? ह्या गव्हर्नमेंटाचो तुजो आनी म्हाजो विश्वास आसा? ना. हे तुम्ही म्हणता कोणाचेच हे न्हू. फक्त विश्वास ना म्हणून जाल्ले आसा. येस, विश्वास ना. ह्या गव्हर्नमेंटाचेर इतल्याच गजालीक हे गव्हर्नमेंट काळोखान कितें ती कामां करता, उजवाडाचेर कामां करना. ह्या सामान्य गोंयकाराचो ह्या गव्हर्नमेंटाचेर कसोच विश्वास ना. तुमचें कितें म्हणणें आसा की आतां एक गोंयकार लोकल हांगासरले ते देखून टॅक्सी वापरपाक पावना. रेट्स हाय आसता अशें तेंचें म्हणणें. ट्युरिस्टाचें तशेंच म्हणणें आसा. सो तुमकां कितें दिसता की एक गोंयकारूय खूश रावतलो, एक टॅक्सी ड्रायव्हरूय खूश रावतलो आनी ट्युरिस्टूय ओके आसतले अशें कितें पर्याय आसा ह्या पण गोश्टीक? हांवें तुका आतांच सांगलें, टॅक्सी जी आसा पळय ती गोंयकार यूज करिना. कित्या कितले खातीर? गोंयकार? हांव नको कित्या खातीर? पळय तुका एक सांगता, हय. गोंयकार यूज कित्याक करना? प्रत्येक गोंयकारा कडेन गाडयो आसा. दुसरे गजाली खातीर आमी जी सर्वीस गोंयकारांक दिता न्हू, आतां फॉर एक्झाम्पल हांगासर जर कोण बरी ना जाली, कितेंय जालें, आमकांय खबर आसा बरी ना, आमी फ्री सर्वीस आमी व्हरून सोडटा. आमी कोविडाच्या टायमान कितलें काम केलां. कोणाक भियानासतना काम केलां की कोणाक व्हरपाक जाय, हाडपाक जाय, पावपाक जाय. हे कोण उलयता? हे कोण उलयना. ही आमी सर्वीस दिल्या. कोविडाच्या टायमान ही आमी सर्वीस दिल्ली आसा. टॅक्सीकारांनी सर्वीस दिल्ली आसा. आतां गोंयकार म्हणीत न्हू, सर्वसामान्य मनीस गोंयकाराक जर टॅक्सी जाय, कितेंय प्रॉब्लम आसा, खंय वचपाक जाय, ती आमकां कॉल करता आनी आमी सर्वीस दिता. आमी तेजे कडेन डिमांड करना की आमकां 5,000 दी, 4,000 दी, 2,000 दी. हे डिमांड आसना. कितें तर तूं आमचेच आसा पेट्रोलाक दी.
इतले दी हे आमचे असता. कोण सांगता तू गोंयकार कितलो टॅक्सी वापरता आनी गोंयकाराक आमी खंय गोंयकार टॅक्सी वापरपाक पावना कारण खंय ना खंय तांकां दिसता की अफोर्डेबल ना. सो बरें हांव तुकाच विचारता तुवें कितले फावट टॅक्सी यूज केली? हांव टॅक्सी खूप कमी वापरता. मागीर बिकॉज रेटी जशें की खातीर गोंयकाराचें म्हणणें हांव आसा. रायट तू हय. कमी वापरता. हांव तुका एकूच सांगता अशें हातीची केन्ना म्हाजो प्रश्न इतलोच की हय अशें केन्ना जातलें की एक गोंयकारूय इजिली वापरपाक पावतलो, एक गोंयकार ट्युरिस्टूय इजिली वापरपाक गोंयकार अशें आतां केन्ना यूज आनी कशें पॉसिबल? गोंयकार आतांय यूज करपाक समर्थ आहा टॅक्सी. गोंयकार फाल्यां यूज करपाक समर्थ आसतले. जे गोंयकार टॅक्सी यूज करता तांच्यांनी येवन कंप्लेंट करची की आमी एक्सेस पयशे आमी खाल्ले म्हणून. गोंयकाराक सर्वीस दिली जाल्यार करची कंप्लेंट की आमी 10 रुपया जाग्यार 20 रुपया घेतले म्हणून. कळ्ळें तुका करची कंप्लेंट. कित्याक म्हाका जितले खबर आसा तितले टॅक्सी इवन गोंयकार वापरता जाल्यार गोंयकारांक सर्वीस दिता ती आमी तेका एक्स्ट्रा पयशे आनी व्हडलो जो अमाउंट आसा तो सांगना. गोंयकाराची जी हे आसा पळय आमी पळोवन हे करता. आमी गोंयकारांक इतलेच पयशे दी तितलेच पयशे दी आमी केन्नाच कोणाक डिमांड केल्लो ना. आनी केला जरी जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें. आतां हे कोण सांगता? हे थोडेशे आसा पळय जे कोण केन्ना करीत ना टॅक्सी यूज. हेच ते हेजेर येवन फेसबुकाचेर येवन हेजेर तेजेर कमेंट करता. कित्याक कमेंट करता? तांकां केन्ना यूज करपाचीच ना. जे व्हडले व्हडले बंगल्यांनी रावपी गाडयो व्हडल्यो घेवन भोंवपी तांकां कांय खबर ना. तांकां कितें म्हणटा हे म्हणटा ते की धांव म्हटल्यार धांवता, बस म्हटल्यार बसता आनी उठ म्हटल्यार उठता. असल्यो गजाली तेंच्यो जाल्ल्यो आसात. पयर अशें मोवीन गदिनून अशें उतर केलें की जे थोडे जे टॅक्सीवाले आसा ते एक्सेप्ट करता की अशें गायडलायन आसची. थोडे लिडर्स आसा ते तांकां फाटीं काडटा अशें तेंचें उतर. आनी हेच्या वांगडा तेणी हेंय म्हटलें की टॅक्सीकारांक आपल्याक जाय तसो ऍप तुमी डिझायन करपाक शकता, फंड्स गव्हर्नमेंट दितली. पळय हेचेर देखून म्हणणें आसा पूण तरी आसतना टॅक्सीकार फाटीं सरता ऍप दीस. हांव पयली गजाल सांगता. माविन गुदिनो जो मिनिस्टर आसा हय. पळय तो हेजेर सगळ्याचेर फेल जाल्लो आसा. हांव तुमच्या चॅनलांच्यान तेजे कडेन मागता तेणी रिजायन जावचो. तेणी रिजायन जावचो आनी ती मिनिस्ट्री काडून आनी कोणाक दिवची. ही इज नॉट कॅपेबल. तो जर कॅपेबल आसलो न्ही जाल्यार तो ह्या ट्युरिझम स्टेक जे आसा पळय ते सगळ्यांक घेवन बसून फुडलो कायदो करतालो. तुका खबर आसा ओला आनी उबर केन्ना आयिल्ली जेन्ना दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना आमीच वचून थंयसर सांगलें आमी मोर्चा घेतलो आमी थंयसर वचून हे केलें तेन्ना दिगंबर कामत सीएम आशिल्लो. म्हाका जाणा ते हिसपान म्हाका दिसता तेन्ना ते ऑफिस थंयसर तुरंत बंद केलें. कित्याक गोंयकारांक कन्सिडंट घेवन गोंयकाराचें आयकून गोंयकारांक जे जाय पळय ते हे दवरून ते ऑफिस थंयसर बंद केलें तेन्ना. आनी आतां हे परत बॅकडोरांच्यान कित्याक हाडटा? हे खंय तरी म्हाका दिसता हेंचें कितें तरी आसूं शकता न्ही. कितें तरी आसूं शकता. प्रश्न विश्वासाचेर येयल्लो आसा. तूं म्हणटा विश्वास ना तुका. ना सो ओवरऑल आमी कन्क्लूड करया की वो जे न्यू गायडलायन्स आयिल्ले आसा तांचो तुमी विरोध म्हणटा. तुमी विश्वास तुमकां ना गव्हर्नमेंटाचेर हाच्या खातीर जाल्लो आसा. सो ओवरऑल आमी कन्क्लूड करया की कशें कितें जावपाक शकता, कसो कितें फ्युचर आसपाक शकता हाचो. फ्युचर जो आतां आसा पळय न्ही तो गव्हर्नमेंटाच्या हातीन आसा. गव्हर्नमेंटान आमकां आपोवचें, आमचे कडेन उलोवचें. आमकां जशें जाय आमकां टॅक्नॉलॉजी जायी. आमी एडॉप्ट करपाक टॅक्नॉलॉजी रेडी आसा. पण आमकां जशी टॅक्नॉलॉजी जाय जे आमकां विश्वास आसा टॅक्नॉलॉजीचेर ती जर ते करून दिवपाक रेडी आसा जशें हांवें तुका आतांच सांगलें. इवन तूं एक डीश सुद्दां पळयतलो ह्या हॉटेलान कितें आसा स्कॅन करून सगळें येता. सेम तेंच्यांनी तें करचें. एवरी हॉटेलार दवरचें रेट हे करची आनी ताच्या उपरांत आमचे कडेन बसून उलोवचें आनी आमी त्या हेजेर येवपाक रेडी आसा. बट ते एप हे कितें येता ओला उबेर जे आसा पळय तेजेर आमी कशेंच राजी ना. आमी तेजेर विरोध आसा. तेंचे कडेन ऑलरेडी 2 एपां आसा. ताजेर तेंच्यांनी प्रॅक्टीस केली आनी त्या प्रॅक्टीसेचेर ते फेल जाले. सर्वसामान्य लोकांचे पयशे जे आसा पळय टॅक्स पेयर मनी आमचे तुजे ते टॅक्स पेयर मनी तेंच्यांनी खंय तरी तेजो पाड घालून उडयले. म्हणजे खंय तरी पिड्ड्यार करून उडयले ते पयशे. आयज तुमी बारीक तुका एक फॉर एग्जांपल सांगता. हांच्यांनी ट्युरिझमाची जी हॉटेलां आसा पळय ती काडून भाड्याक घातल्या. कळ्ळें? हो एअरपोर्ट तोय काडून भाड्याक दिला. आतां ते चिंततात टॅक्सीकाराक काडूनूय भाड्याक दिवचे. हे आमी कदापि जावपाक दिवचे ना. गोंयकाराचो एकूच धंदो हो गोंयकारा कडेन उरलेलो आसा. तो धंदो आमीच चलयतले. आमी तेजे ह्या हितून बरे ह्या हितून तुमकां सांगा म्हटल्यार बरे लोक आसा. शिकलेले ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट हे हितून शिकिल्ले लोक आसा. अशें ना की पयलीं आसले. बट आतां कशें आसा थोडेशे आमचे जाणटे जे गाडी चलयता खुबशे आसा. खूब एरियेक तुमी फोंड्या तुमच्या वाटेन फोंड्या सुद्दां ते मारुती स्टँड आहा थंयसर खूब जाणटे आसा. पण तांचे कडेन ते जावपाक ना. बेज जावपाक ना. फाल्यां तांकां आपली फॅमिली सोडून घरा बसचें पडटलें गाडी घेवन.
हे खंय तरी खंय जावपाक शकता. सो त्या गजाली खातीर आमकां गव्हर्नमेंटान बसोवचें, आमचे कडेन उलोवचें आनी जे आमकां टॅक्नॉलॉजी जाय ती टॅक्नॉलॉजी आमकां एडॉप्ट करून तेंच्यांनी दिवची. इतलेंच आमचो म्हणणें. अशें तुमचें म्हणणें. वेळ काढून ह्याचे बद्दल उलोवप केल्या बद्दल तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आमच्या वांगडा थँक्यू. आशिल्ले चेतन कामत आणि टॅक्सी ह्या मुद्द्याचेर, टॅक्सी हो इम्पॉर्टंट मुद्द्याचेर आयज ह्या कार्यावळीन आमी उलोवप केल्लें आसा. धन्यवाद.